माझे नाव शशिकांत नारायण बांदोडकर. हा रावता खारोणा. लक्ष्मी नारायण देवूळ हा न्हू त्याच्या शेजाऱ्याक. हांव सद्या म्हाजो धंदो ट्रक बंद जाल्या नंतर हांव म्हाजे हे जाळां, कोबली, दुसऱ्यो काटाळ्यो जे फिशिंगाक कितें लागता न्हू ते हांव करतां. आनी कोण जाळी हे ते रिपेर करून दिता. हय, ही जवळ जवळ 10-12 वर्सां जालीं. नुस्त्याचें आमी भुरगेपणांत ते गोरोवंक जाळयेक काटाळेक बी अशें वयताले न्हू. तेज्या नंतर इल्लें इल्लें करून हांवें रिपेर करपाक धरलें. तेज्या नंतर हांव विणपाक लागलो. पूण बरें जालें. जवळ जवळ 20-25 वर्सां जातलीं. हय हय हय. अनुभव मेळ्ळा म्हणल्यार कितें आहा, हांगा तुका हांवें जे कितें हांवें म्हाजी वस्ती केल्ली जावं काटाळी जावं जाळयो हे लोक शालाक व्हरता आनी बरो खूब जाला म्हाका. हय, आनी आजुनूय म्हाका ऑर्डर येता आनी ती ऑर्डर घेता आनी हांव करून दितां. ना, हे पयलीं कितें जालें, अशेंच हांव जाळयेक काटाळेक वयतालो न्हू. ते इल्लें इल्लें करपाक हांव रिपेर करूंक लागलो. तेन्ना इल्लें इल्लें करपाक हांव ते म्हाका हातीर म्हाज्या बसलें आनी ते हांव करूंक लागलो. आनी त्या शिवाय जानेवारी 4 तारीख हांगा ओल्ड गोवा हांवें PM विश्वकर्मा म्हणटात तेजे हांवें थंय एक ट्रेनींग घेतली आनी म्हाका सर्टिफिकेट बी दिल्लें आहा तेंच्यांनी. हय, हे लास्टाक मागीर गाठी कश्यो बांदप हे करप तेन्ना म्हाका दिल्या. ना, करता करता हांव बेकार न्ही, म्हाजो धंदो बंद पडलो. आतां करतलो कितें? तेन्ना हांवें चिंतलें, म्हाका म्हणली कला आहा जाळयो विणपाक, काटाळ्यो बांदपाक. तें म्हणलें करया. पूण करता करता म्हाका आनी इल्ली उमेद येयली म्हण हांवें तें मातशें नेटान धरलें आनी हांव तें काम करतां. कितें मेळटा न्हू, हय, म्हाजो खर्च सुट्टा. आतां म्हटल्यार जाळी म्हटल्यार वेणी, काटाळी, पागर, जे फिशिंगाक कितें लागता तितलें हांव करतां. आनी कोण म्हाका हारीचीं जाळां, मानशेचीं जाळां हाडून रिपेरिंगाक दिता तीं करून दिता. एक जाळ म्हटल्यार त्या जाळाक कशें पिल्ला कितें जालां त्या प्रमाणे म्हाका 1-2 दीस लागता. एक जाळ बरें 2 दिसान दिता करून हांव सद्या आतां दीस प्रेजेंट हे फिशिंगाक जें कितें लागता, काटाळी म्हण, जाळी म्हण, कोबली म्हण, ही कांवां म्हण, ही पाग्यार म्हण, जे फिशिंगाक लागता तितलें हांव करतां. हय. दुसरें काम म्हटल्यार हे खरें म्हटल्यार आयज हांवें खूब जाणांक वखद दिल्लें आहा मुतखड्याचें. आनी खूब जाण ते म्हाजे मुतखडो पडल्या नंतर हांव 3 दिसाचें दितां, सगळें 7 दिसाचें हांव वखद दितां. आनी हांव कितें सांगता घेता आसतना म्हाजें जें कंडिशन आहा तें पाळपाक जाय, कळ्ळें. 3 दिसां भितर 4थ्या दिसा भितर एक खडो तर पडटलोच पडटलो. तो हाडून तुमी म्हाका दाखयात. आनी खरोखरच ते घेवन म्हाका दाखोवंक येता. हय, 7 दिसाचें वखद दिता. त्या शिवाय कोणागे पायल्स बी जाता न्हू तेंय दिता वखद हांव. ही 2 वखदां हांव दितां. हय. नुस्तें म्हटल्यार काटाळेक गेल्या नंतर तुका ते हे शेवटाळी, तिपरे, हे सुंगटां बी लागता, कळ्ळें. चडशें हांव नुस्तें म्हटल्यार हे टायम पासाक वयता. चडशें म्हाजें काम हें रिपेरींग, जाळां हे ते हांव घडोवन दितां, नवीं करून दितां. तेजेर म्हाजो चड इंट्रस्ट आहा. हांव वेळ म्हटल्यार कितें आहा, सकाळीं उठ्ठां, च्या हे ते घेता, तेज्या नंतर हांव बसतां. आनी 11 सुमार हांव कितें करतां, मातसो हांव भायर पासयेक वयतां. हय, परत येयलो काय ना जेवणा वेळार परत बसतां. जेवतकच मातसो हांव रेस्ट घेतां. परत सांजचो हांव 3-4 पर्यंत बसतां आनी मागीर 4 नंतर मातसो भायर हांव वयतां कित्याक टायम पासाक. ना, तितलें सोंपें ना. तितून कितें आहा, बारीकसाण जायी आनी लक्ष दिवंक जाय. नाल्यार हेवटेन गाठ गेली तेवटेन गाठ गेली जाल्यार तुजें फेल. गांठी सारक्यो जावंक जाय. हय.
आता तू तुझ्या इश्टांक विशांक कसो टायम दिता तेतून? ना हे केल्या नंतर कितें आहा चडूय वत म्हणून बसपाक जायना न्हू. मातसो सांजचो हांव असो पासयेक वयता, भायर वयता, मातशें आंगूय ल्हव जालें, टायमूय पास जालो. हे तर म्हाजो फ्रेंड कोण हे आहा न्हू तेंच्याय बरोबर मातशें हांव टायम पास करता. ओके. आनी आतां कितें आहा तुजें आतां चालू सद्याक कसलें काम आहा तुजें? आतां चालू म्हाजे पाग्यार आहा आं, आनी 8 कोणाक कांवां झारयो जाय ऑर्डरीच्यो त्यो आसात. ना कामां खूब आहा. आतां ती जाळां मानशेची जाळां म्हणटा ही हारीची जाळां म्हाका म्हणटा करून दी. हांव 1-2 दिसांनी 8 दीस टायम दिता जाल्यार हांव म्हटलें करून दिता. अशें करून एक जाळ आहा, एक जाळ हांवें रिटर्न धाडला. टायम लागता ताका, आनी पासियेंस जाय. पासियेंस जाय. आं. हय. आनी आतां हे मॅटेरियल खंयचे हाडटाय तूं? मटेरियल हे हांव बेतींतल्यान हाडटा. हय म्हाजो तो फिक्स हेवो आसा. आनी कसले कसले करता तूं? कॉटन, नायलॉन कसले कितें करता तूं? ना हेजे नायलॉन सगळे हय सगळे नायलॉनचे करता. हे पळय हे काटाळी आहा पळय, हे पळय हे पायगेर आहा. हय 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 सगळे नायलॉनाचे? सगळे नायलॉनाचे. ओके. हय. आनी तुजें आतां हे करप कशें सुरवात कशी करताय तूं? सुरवात म्हटल्यार पयलीं मुदासांव घालता ते. हय पयलीं हांव कोबली काडटा आसतना पयलीं हांव मुदासांव घालता, ताका आयशे हांव 30 ते 35 घालता. नंतर हांव 1-2-4 जाले नंतर वाडून हांव म्हाका कितले हायट जाय तितलें हांव करता. आट्याक कितली बसता सायज तितलें हांव करता. तुवें ट्रेनिंगाक गेला म्हणून सांगलें. हय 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 हांव जानेवारीच्या 4 तारखेर ओल्ड गोवा गेल्लो. PM विश्वकर्मा म्हणटा पळय ते एक दिसाक गेल्लो. पूण तेंच्यांनी शिकयलां, बरें शिकयलां. ते गाठी कशे बांदप, कशें करप, हें करप तेंय बी हांवें लक्षांत घेतलां आनी तेंय बी हांवें उजार करता. आनी म्हाज्याय उजार करता हांव. ओके. कितले दीस जालें तें ट्रेनिंग? तें ट्रेनींग म्हळ्यार 5 दिसांचें ट्रेनींग घेवपाक जाय. पूण आमकां एका दिसान हें केलां पळय कळयता म्हूण सांगलां तेंच्यांनी. हय हय हय. तुका मातशें खबर आसली म्हूण बेगीन बरें जालें दिसता. कितें बेगीन शिकप. हय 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 कितें आयडिया मेळ्ळी म्हाका ती. ओके. बरें शिकयतात थंय ते, बरी आयडियार दितात. गाठी कश्यो घालप, कितें करप, हें करप. खरोखरच हे PM मदीन काडला न्हू विश्वकर्मा, बरी स्कीम आहा. आनी म्हाज्या असले कोण पळय आसा, कोणाक कितें कला आसा तेंच्यांनी जरूर ती फायदो घेवचो विश्वकर्माचो. आतां सगळें मिशिनान करता न्ही. हय, हय. शिंवताली. हय. कितें फरक आहा आतां? मिशिनान म्हटल्यार कितें आहा, मिशिनान हें रेडीमेड. तेजी गांठ आहा न्हू ती सारकी फीट आसना. आनी हे आमी पळय हातीन शिंवता ती गांठ सारकी घट आसता. 2 गांठी घालता. एक गांठ बांदता आनी ताका लॉक गांठ म्हणून येता. ते घातल्यान तो फीट उरले. हे पळय म्हाजे कडेन केल्ल्यो आहा झारयो बी. तेजेर पयल्यार कळटा. आनी आदीं हातीन करतले कितले दीस लागताले करपाक? आदीं म्हटल्यार कितें आहा तेन्ना कोणाक काम आसनासलें. टायमपास म्हणून ते करीत करीत ते 15 दीस म्हयनो सुद्दां हे जाळयो येणी म्हणटा पळय ती अशें ते करताले. हय हय हय. ताका टायम वयता. हय. सो खूब दीस लागताले. खूब दीस लागता. हय. ना खूब दीस म्हळ्यार येणी म्हणटा ती 15 दिसांनी तरी जावंक जायी हातीन विणून. ओके. आनी माडवे बीन सगळे बेतीसान हाडटाले. हय माडवे बी सगळे बेगीन. माडवे कित्याक घालता हे सगळे? बेटाक. वेट जावपाक. हय पळय हे पळय माडवे घातल्या. आहा. हे पळय ते रावंड घालता न्हू तेन्ना ते फुलोवन पडपाक जाय. आतां तुवें हे धंदो करीत येयलाय तूं. हय. 25 वर्सां केली. हय तुका दिसता तुजी फामील करतली फुडें मागीर? म्हाका दिसना कारण हे भुरगे आतां शिकता. कोण डॉक्टर जाता म्हणटलो, कोण पुलीस जाता म्हणटा. ह्या हातून तेंचें लक्ष वचचें अशें दिसता म्हाका. ओके. आनी आतांचे भुरगीं जीं आहा सगळीं हे आतां कोणाक जाय काय म्हणटा सगळ्यांक जाय ऑफिसांनी कामां. हय हय पूण हेका पासियेंस चड वयता न्हू. हे विणटा म्हाका हेच भुरगे येतात आनी पळयता बरें कितें घेवन वचला रे म्हणटा. हय पूण फुडल्या भुरग्यांनी हे परंपरा व्हरोंक नाका फुडें. व्हरोंक जाय पूण तांकां ती आवड आसूंक जाय न्हू. आवड आसल्यार ते व्हरतले. आवडूच तर ना तांकां आयज कितें आहा क्रिकेट आहा, फुटबॉल आहा, हे आहा, खंयच्या बैलांच्यो धिरयो आहा. तेजेर लक्ष हेजेर ना हेंचेर लक्ष कशें आसतलें. बट तुज्या फॅमिलीचो कितलो सपोर्ट आहा हेजेर तुका आतां? आतां फॅमिली बी म्हणटा म्हाजे भावाचे भुरगे हांव कितें करता न्हू ते बरें करता म्हणटा, बेकार रावना. हय बेश्टो टायम वेस्ट करना आनी खरोखरोच हांव टायम वेस्ट करिना.
आतां हें सगळें करून तूं खंय कशें कितें वयर वयर कारोणा न्हू सेंटरान ते जंक्शनार थंय हेजे बार आहा हालींच्यान तेंच्यांनी म्हाका इतलो सपोर्ट पळय केला तेंच्यांनी भयणींनी जावं तेंच्यांनी शेशी दवर म्हणटा हाडून दवर आमी पळयता आमी खपयता हालींच्यान खूब सपोर्ट केला हांव तांकां थँक्यू म्हणटा म्हणजे ते तुका support करतात. हय ते सपोर्ट करता आनी रेस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो हां रेस्पॉन्स कसो आसा हय बरो आहा लोकांचो? हय बरो बरो एकदम बरो आहा ओके. आनी गरयो बी कशें कितें गरयो म्हटल्यार कितें आहा हे पळय म्हाजे कडेन केल्ले आहा एक गरी एक सितारी ताका 2 तास बांदता 2 तास बांदता एक बारीक गरी ती तिपरे म्हणून काडटा पळय ताका फ्लोट आसता आनी दुसरी गरी मातशी मोठी ती खरशाणेची एक सितारीक 2 तास बांदलेले आहा आनी उराना थंय हांवें 10-15 कितले दवरलेले सगळे आयज काल लोक जायतो टायम आहा म्हणून गोरोंक हय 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 गोरोंक वयतात सो केन्ना अशें चिंतूंक ना की अरे हांवें ऑफिसान काम करूंक जाय आसलें हे असलें कशें काम करता ना केन्ना चिंतप येना कितें करता हे आतां शिवता एक ड्रायव्हर शिवता म्हळ्यार कितें आहा आतां घरा कडेन आहा न्हू बेकार रावन करतलो कितें टायमपास हे जालें आनी कितें मेळटा न्हू म्हणजे ह्या एजीर अजून शिको येता तुजें हय अजून जर म्हाका तो अशें बरें ट्रेनींग दी म्हाका खूब खोशी आहा वचपाक अजूनय शिको येता हय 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 आनीक शिकपाचें म्हळ्यार कितें आहा हे फेसिंगाचें तूं म्हाका विणपाचें कांयच नाका शिकपाक तें म्हाका कळटा आनी हांव करून दितां आनी कामां कितलीं शिवता दिसाक तूं सुमार हांव दिसाक एक 4-5 शिवतां 4-5 हय हय आनी कोबली आनी हय कोबली हेजे सांगटाची कोबली ती खापण्याची कोबली पळय आसा ती करता ते तें हांव व्हडलें पळय ते खापण्याची कोबली म्हाजी अंदू ही पावस पडच्या पयलीं 6-7 गेली आनीकूय म्हाका म्हणटा करून दी आतां एकूच उरला आमी पळयलां न्ही नुस्तें धरप म्हणजे गांवांनी वेगळे वेगळे भाशेन हय आनी गोंया आमी पळयता की अशें जाळ्यो आनी तशें आहा दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या भाशेन आहा दुसरे भाशेन आसता जाळां तेंची जाळाय दुसऱ्या भाशेन आसता ती दाण्याची आसता हेजी ती खापण्याची आनी लांब हेजी आसता जाळयोच्यो हय सो आतां हे कसलें नुस्तें धरपाचें आतां ह्या हितून हे पळय काटाळी घातली ती तिपरे म्हूण शेवटाळी म्हूण सांगटा म्हूण तुका खरशाणी म्हूण हे जाले हे काटाळेच्यो घातल्या नंतर नेगार ना एक जालें जाळी येणी म्हटल्यार तो एका रगता 2 मनीस हेवटेन दांडो तेवटेन दांडो दोनूय वाटेन ती ओट तितूनय सुंगटां येता तिसरें म्हळ्यार तो झारयो तूं वर पयत घाल किंवा पोरयान घाल कुल्ल्यो काड हे पळय म्हाजे कडेन झारयो आहा सारक्यो रेडी आहा आट्यार चडोवन ताका लांब 4 मिटर दोरी घालून आसमानांनी घाल हे पद्दतीन म्हाजे कडेन कामां आसा सो म्हणजे तूं हे करून सारको खोशी आहा हय खोशी म्हळ्यार उमेद सारकी आनी करूं काय आनी कितें करूं काय बरो रेस्पॉन्स आहा लोकांचो हय बरो लोकांक देव बरें चड वयर म्हटल्यार म्हाका कारोणा सेंटरार जंक्शनार हालींच्यान त्या भयणीन म्हाका खूब म्हळ्यार खूब सपोर्ट केला हय तेंचे उपकार तांकां हांव थँक्यू म्हणटा सो तुजो निमणो संदेश कितें लोकांक ह्या नुस्तें करप धरप शिंवप आनी कितें ना म्हाजो दुसरो संदेश म्हळ्यार कितें आहा हे पळय कोण म्हाज्या सारक्या वयाचे आसा तांकां जर तर कितें ही कला आहा तांकां मातशी कितें कळटा जाल्यार बेकार रावच्या परस हें तर करीत न्हू जाल्यार खूब तांकां बरें आसतलें कितें तरी मेळटलें आनी तेंच्यांनी जरूर करचें आनी फुडले पिळगेक कितें सांगूंक दिता ही परंपरा फुडें हय आतां हे फुडले पिळगेन म्हटल्यार कितें सारकें सोडूंक जायना तें नुस्त्याक वयता न्हू खंय काटाळेक वयता हांगा वयता बाबा आपूण काटाळेक वयता ही पिरल्या नंतर आपूण ही खंय व्हरूं कोण करतलो सारकी अशें जावंक जायना ही काटाळी हांवूच तयार करतलो आनी हांवूच घेवन वयतलो विकपाक न्ही कळ्ळें हांवूच तयार करतलो हांवूच तें नुस्तें मारपाक वयतलो आनी तें हांव खातलो हे तरेन जर तेंच्यांनी विचार केलो जायत जाल्यार जातलें बरें